आमचो सुमी सुडवंदात जावन आसलेल्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां सुमेस्तांक नमान करता. मोगाच्या न्हू, आज आमी ह्या आराधनाच्या वेळार आज आमी देवाचे उतार आयकुया. तें कितें म्हळ्यार देवातावन जल्माल्लीं कोण वा देवाचो भुरगो कोण, देवातान जल्माल्लीं कोण जावन आसात हें आज आमी देवाच्या उतरा मुखांत आमी जाणा जावया. कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत आमी कुडीचो बापोय आमकां आसा वय न्हू. ह्या संवसारांत एक पुटी आमचें जनन जालां आनी एक जनन आमचें जायजें म्हूण जेजूस सांगता. कित्याक म्हळ्यार एक दीस फारिजेवा वर्गांतलो एकलो निकोदेम म्हणलो जेजू सरशी येता. जेजू सरशी येवन कितें म्हणटा, तुवें करची ती असर्या देव तुजे सवय आसल्या करीत ती करूंक जायनात म्हणून जेजू कितें करता, तो ओगोळ शिता वयर दवरता वय न्हू. वयर दवरता आनी जेजू कितें म्हणटा ताका, तूं बरो जाणा जालाय म्हाका म्हणटा गे, तूं म्हाका बरो जाणा जालाय, म्हाका म्हजी सारकी वळख तुका आसा, तूं म्हाका सारको जाणा जालाय म्हणून जेजून सांगलें की जेजू ताका कितें म्हणटा. एक फावटी आमी आयकुया जुआंचो पुस्तक अवस्वार 3 ओळ 3 तावन एक फावटी आमी आयकुया. जुआंचो अंजेल अवस्वार 3 तावन. आतां 1 तावन वाचूंक गेल्यार फारिजेवा वर्गांतलो निकोदेम नांवाचो जुदेवांचो अधिकारी एक राती जेजू सरशी येवन अशें म्हणटा. म्हळ्यार जेजूक तो कितें करता, असऱ्यां केल्लीं सकट ताणें पळयल्यांत आनी म्हणटा देव तुजे सवय आसल्या करी ती करूंक कोणाय वरवीं जायना म्हणटाना जेजूक ते कितें करता, तो वयर दवरता वय न्हू. जेजू कितें म्हणटा ताका एक फावटी आमी आयकुया 3ऱ्या वळींत न्हू. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, सतच हांव तुका सांगता, परत्यान जल्मल्ल्या करीत कोणाकच देवाचें राज्य पळोवंक तांचें ना. आमी जेजू विशयान कितें सांगता, जेजू विशयांत साबार जाण परगट करतात वय न्हू. जेजू कोण, कितें, ताची असर विजमिता हें सगळें वर्णून येतात वय न्हू. जाल्यार जेजू विशयान परगट करतले मस्त आसात वय न्हू. देवातान जल्मल्ले ह्या संवसारांत जेजूक परगट करचे, जेजूक सत मानचे ह्या संवसारांत साबार जाण आसात. जेजूक सत मानचे आसात, जेजू परगट करतले आसात. जाल्यार सांगता सगळ्यांक की जेजू एक उतार सांगता. कितें सांगता पळया, सतत हांव तुका सांगता, परत्यान जल्मल्ल्या करीस कोणाकच देवाचें राज्य पळोवंक तांचें ना. निकोदेम ताका म्हणालो, मनशान म्हातारो जातास परत्यान जल्मोवचें म्हळ्यार कशें, आपल्या आवयच्या कुशीन परत्यान रिकोवन ताणें जल्म घेवं येतवे. जेजून ताका जाप दिली, सतत हांव तुका सांगता, उदकान आनी पवित्र आत्म्यान जल्मल्ले करीत कोणूच देवाच्या राज्यांत प्रवेश जावंक शकचो ना. रक्तमासात हांव जल्माता ते रक्तमासत ही कूड ह्या संवसारी बापाय तावन आमकां आयल्या. ते रक्तमासच आत्म्यात हांव जल्माता ते आत्मीक स्वरुपाचे, आमी आत्मीक रितीन जल्माचे. त्या देखून जुआंचो अंजेल अवस्वार 1 ओळ 11 तावन 13 एक फावटी आमी आयकुया. जुआंचो अंजेल अवस्वार 1 ओळ 11 तावन 13. तो आपल्या मदें आयलो आनी ताचेच परजेन ताका घेतलो ना, पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या सोमेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवांचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावंचे हक्क ताणें दिलें. ती जल्माली न्ही रक्तमासा वरवीं वा कुडीचे सायंबेक ओडणे वरवीं वा मनशाच्या कुशे वरवीं, भगार देवा वरवीं. देवातावन जल्माल्लीं. आज तूं आनी हांव कोण, देवातावन जल्माल्लीं गी. आतां देवातान जल्माल्लीं कशीं आसा जे, देवातान जल्मल्ल्यांक एक विशेष गूण आसात. देवातान जल्मल्ल्याक एक विशेष लक्षणां आसात. ही विशेष लक्षणां ह्या देवातान जल्मल्ल्यांक ही लक्षणां आसात, वो गूण आसा. वो गूण आमचे थंय आसा गी ना गी म्हणल्यार आमी एक एक उतरां मुखांतर आमी पळोवया. हे गूण आमी आसात गी, निजावणी आमी देवातान जल्माल्या गी. ह्या संवसारांत जेजूक परगट करतले साबार जाण आसात वय न्हू. जेजूक वयर दवरतले साबार जाण आसात. जाल्यार ते नव्यान जल्मल्यात गे, परत एक तांचो जल्म जाला गे. एक जल्म ह्या संवसारांत सगळ्यांचो जाला, तर आनी एक जल्म
जाला गे तर ती जल्माल्ली कशी आसाचे तांकां एक गूण आसात हे गूण आमचे थंय आसात गी आता आमी एक एक पळोवन या जुआंवचें पयलें पुस्तक अवस्वर 2 ओळ 20 आनी 9 जुआंवचें पयलें पुस्तक जुआंवचें पयलें पत्र अवस्वर 2 ओळ 20 आनी 9 1 जॉन चॅप्टर 2 वर्स 29 देव नितीवंत म्हूण तुमी जाणात जाल्यार नितीन जी येता तो हर एकलो देवाचो पूत म्हूण तुमकां कळीत आसूंक जाय कोण नितीन जी येता तो देवातावन जल्माल्लो देवाचो भुरगो देवाचो पूत म्हणून जाणा जायचे देवातावन जल्माले कशी आसा ते नितीन जी येतात ह्या संवसारांत अनितींत ती जियेनात अनितीतावन ती पयस आसात त्या देखून आमकां आमची पातकां बोगसून देवान कितें केलां आमची पातकां बोगसून देवान आमकां नितीवंत केल्यात नितीवंत जावन आमकां ताच्या राजांत हाडलेले आमी कशी आसाचे की म्हळ्यार नितीवंत जावन आसाचे अनितीवंत जावन आसोंक नजो त्या देखून देवातावन जल्मलो हर एकलो कोण जावन आसा नितीवंत जावन आसा नितीन तो जियेता अधर्मी तो न्ही नितीन तो जियेता म्हणलें पयलें आमी जाणा जाल्या एक गूण कितें नीत पण आनी कुठे वचता ऐका देव नितीवंत म्हूण तुमी जाणात जाल्यार नितीन जियेता तो हर एकलो देवाचो पूत म्हूण तुमकां कळीत आसूंक जाय जेजू नितीवंत गी वय वय देवाचो पूत तो त्या देखून आमी देवाची भुरगीं जाल्यार आमी कशें आसाचे देवा बरीं आसा देव नितीवंत खंय तर आमी कशें आसाचे नितीवंत आसाचे देवाची भुरगीं न्ही गे आमी देवाच्या राजांत आमकां हाडलां आमची सगळीं पातकां बोगसून आमी कितेंय केल्यार सगळें बोगसून देवान ताच्या राजांत हाडलेले आमी ताची भुरगीं जाल्लेले आमी देवा बरींच आमी आसाचे देव नितीवंत जाल्यार आमी नितीवंत कशें देव नितीवंत म्हूण तुमी जाणात जाल्यार नितीन जी येता तो हर एकलो देवाचो पूत म्हूण नितीन आमी जियेचे सबार लक्षण आसात एक लक्षण नितीन आमी जियेचे आनी दुसरें कितें म्हळ्यार जुआंवचें पयलें पत्र अवस्वर 3 ओळ 9 जुआंवचें पयलें पत्र अवस्वर 3 ओळ 9 1 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 9 देवातावन जल्माल्लो पाताक करिना कितें गे देवातावन जल्माल्लो पाताक करिना न्हीज जावन तूं देवातावन जल्मालाय जाल्यार पाताक तूं करिनाय पातकातावन तूं पयस आसताय वय मू देवातावन जल्माल्लो पाताक करिना पाताक म्हळ्यार कितें देवान कितें सांगलां ताचे विरोध वेचे पाताक देवान पयत पुस्तकांत आमच्या हातान दिल्ल्या ह्या पुस्तकांत देवान कितें सांगलां ताचे विरोध वेचेन्स पाताक जावन आसा त्या देखून हाचे विरोध तो वसाना देवातान जल्मल्लो पाताक करिना हें पयलें आमी जाणा जायचें देवातान जल्मल्लो हांव पाताक करीत गी या देवाच्या उतरां विरोध अशी येत गी देवाच्या आज्ञा विरोध अशी येत गी म्हणलें आमकां आतां आमच्या भितर आसलेलो पळयतत न्हू आमकां तें कळीत हें सारकें न्ही आमी कितेंय करूंक वताना हें सारकें न्ही म्हण आमकां भितरच कळीत करता कित्याक देवातान जल्मल्लो पाताक करिना अधर्म्या सांगता तो बसना अधर्म्या सांगता तो ताचे वेळ पाशार तो करिना कितें करता तो देवाच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता देवाचो धर्मशास्त्र नियाळता कदाळे ताचे धर्मशास्त्र वाचता कित्याक वाचता देवान कितें सांगलां हाचे विरोध हांव आसांगी हाचे विरोध हांव येतांगी विरोध केल्यार कितें जाता फाताक जाता त्या देखून आमी ह्या देवाच्या उतरां मुखांत पळयचे आमी देवातावन जल्मल्या जाल्यार आमी कितें करिना पाताक करिना आनी तिसरें जुआंवचें पयलें पुस्तक अवस्वर 4 ओळ 7 1 जॉन चॅप्टर 4 वर्स 7 मोगाच्या न्हू आमी एकामेकाचो मोग करुया कित्याक मोग देवातावन येता जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो देवाक तो वळखता मोग करचो म्हळ्यार देवातान जल्मल्लो एकामेकाचो तो मोग करता खंय देवातान जल्मल्ल्याचे गूण कितें आसा तो मोगाळी म्हळ्यार एकामेकाचो तो मोग करता कितें सूख असलें रे तो दाखोवन दिता असली सूख आसा सूख असली दाखोवन दिना तो तसो मोग करता म्हणलें
नाही तो मोग करिना म्हणलं तो एकलो एकलो भाऊ सू करनासा ताची सूक आमी दाखोवन दिना जाल्यार उतरा प्रमाणे सारखे न्ही म्हणून आमी दाखोवन दिना जाल्यार आमी तसो मोग करिना कित्याक वन्नी चलता म्हळ्यार जायना आमी ताची सूक दाखोवन दिवचे ताका आमी ताका थंय जावन फाटी हाडलेल्या बरी खंयची एक सूक देवाची उतरां विरोध असली सूक आमी कितें करीचे दाखोवन दिवचे एकामेकाचो मोग आतां मोग कितें करता पळया कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 13 ओळ 4 मोग कितें करता पळया 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 13 वर्स 4 पळया आतां मोग आमचे थंय आसा जाल्यार न्हीज जावन तूं देवातान जल्मल्लोय जाल्यार कितें गुण तुजे थंय आसतात मोग सोंसणीक मोग दयाळ मोग मोसोर करिना आपलीच बाडाय उलयना हंकारान बराना मोग मर्यादी विनेसलाना स्ವಂತ आदाय सोदिना रागार जायना आपकार मनान दवरिना अन्याय पळोवन संतोष पावना बगार सत जिखलेलें पळोवन संतोष पावता मोग सगळें सोसून व्हरता सगळें सत मानता सगळें बरवसता आनी सगळें सांबाळून व्हरता मोग केदींच सराना मोग सराना सराना म्हळ्यार कितें मोराना सराना म्हळ्यार मोराना एंड ना ह्या मोगाक लास्टाक कितें बाळटा म्हळ्यार मोगूस तो जिखता तर मोग कितें करिना मोसोर करिना मोग दयाळी मोग सोंसणीक आपलीच बाळाय उलयना हंकारान बराना मर्यादे विनेसलाना स्ವಂತ आदाय सोदिना रागार जायना आपकार मनान दवरिना अन्याय पळोवन संतोष पावना बगार सत जिखलेलें पळोवन संतोष पावता मोगांत हे सकट गुण आसात हे देवातान जल्मल्ल्या आमच्या मध्ये असले गुण आसात की पयले आमच्या मध्ये हे सकट आसले हे सकट आमी कितें केल्यार ते सकट देवान आमकां भोगसून ताच्या राजांत हाडले आनी कितें आसचे की आमचे थंय हे सकट गुण आमचे थंय आसचे न्ही दिसान एक दीस आमी ते खाण सोडचे पयस करचे देवातान खंडीत जावन आमी जल्माल्या जाल्यार ते सदांच आमी पयस करता ते आमचे भितर आयल्यार ते आमी कितें करता खाण उडयता हो एकामेकाचो मोग जावन आसा वय मोग आनी कितें करता पळया जोहानचें पयलें पत्र अवस्वर 4 ओळ 20 एक फावटी आमी वाचता पळया 1 जॉन चॅप्टर 4 वर्स 20 कोणी जर हांव देवाचो मोग करता म्हणून आपल्या भावाचो द्वेश करता तर तो फटकिरो आपणाक पळोवंक दिसता त्या भावाचो तो मोग करिना जाल्यार आपणाक दिसनासलेल्या देवाचो ताणें मोग करचो कसो कोणी जर हांव देवाचो मोग करता साबार जाणांक सांगचे आसा हांव देवाचो मोग करता तर देव कितें म्हणटा आपल्या भावाचो देवाचो मोग करताय म्हणून आपल्या भावाचो द्वेश केल्यार तूं कोण तूं देवाचो मोग करनाय म्हणल्यार तर तूं भावाचो द्वेश करता जाल्यार तूं कोण म्हणलें देवाचे उतार दाखोवन दिता जोहानचें पयलें पत्र अवस्वर 3 ओळ 15 1 जॉन 3 वर्स 15 आपल्या भावाचो द्वेश करता तो हर एकलो कुणीगारच सई कोण आपल्या भावाचो द्वेश करता तो कुणीगार या कुणीगारांतय कितें ना पळया हर एकलो कुणीगार असे खंयच्याय कुणीगारांत सासनीक जिवीत ना म्हूण तुमी जाणात तर आमी खंयच्याय भावाचो भयणीचो द्वेश केल्यार आमी कुणीगार जाता कुणीगार जाल्यार कितें ना आमकां तें सासणाचें जिवीत मेळाचें म्हूण देवान ताच्या राजांत आमकां हाडलां वय तर आमी ह्या राजांत येवन एका भावाचो द्वेश केल्यार आमी कितें ना आमकां सासणाचें जिवीत ना देवाचे उत्तरा प्रकार त्या देखून खंयच्याय भावाचो आमी द्वेश करचो न्ही हाच्या पयलो आमी द्वेश केला आमी रागान उलयले द्वेशान उलयले कितेंय उतरांक विरोध आमी उलयले जाल्यार आतां आमकां एक मोवाळ काळीज आमकां दिला देवान वय आमचें तें घट काळीज फातराचें काळीज कान कळ्ळें काळीज दिला मोवाळ काळीज आमकां दिला देवान वय आमचे भितर कोणाक गेला पवित्र आत्म्याक देवान आमच्या भितर गेला त्या देखून आतां तें काळीज ना तें स्वभाव आमचे ते ना त्या देखून खंयच्याय भावाचो द्वेश आमी करूंक द्वेश केल्ल्या जगसान कितें जाता आमी कुणीगारां जाता कुणीगारांक कितें ना ससनाचें जिवीत ना हें आमी पयलीं जाणा जाय आमी खाली कुणी केल्यार मात्र आमी कुणीगार न्ही भावाचो द्वेश केल्यार आमी कुणीगार त्या देखून आमकां कोणाय तें
राग मोसोर हगे जिद्द पारेकपण कोणाय ती खाय नाका आमच्याकडे कितें आसा तातूंत दोशी जावया हेरांक पळोवन आमी मोसोर पोवचे नाका हेर अभिवृद्धी जातात म्हणून ह्या संवसारांत पळोवन आमी एकल्याची ग्रेस काय वाडली म्हणून आमी काय त्या हातूंत तसो द्वेश करचो वा आमी कितेंय मोसोर करचो जावं दी तें आमकां नाका. हें सकयल खंय व्हरून पावयता की म्हळ्यार आमकां एक दीस नासाक व्हरून पावयता. त्या देखून कितेंय नाका आमचे कडेन कितें आसा तातूंत आमी दोशी जायचे. तेंच आमचो संतोश. कित्याक देवान सगळ्यांक सकडी दिलां ते सकड आमी ह्या संवसाराक पळोवचें न्ही. देवान आमकां कितें दिलां तातूंत संतोश पावया संतोश आमी जिवया. त्या देखून देवाचे उतार कितें म्हणटा आपल्या भावाचो द्वेश करता तो हर एकलो खुनीगारसय खंयच्याय खुनीगारांतय सासणीक जिवीत ना म्हूण तुमी जाणात. वय मू तेंच आनीक आमी उतार आयकवया. आनीक खंयचे गूण गी म्हळ्यार चवथें कितें गी म्हळ्यार देवाक वळखतालो देवा जावन जल्माला. देवाची सारकी आमकां वळख जाय. त्या देखून जेजून कितें सांगलें तुका एकल्या खऱ्या देवाक तुवें पाठयलें जेजू क्रिस्ताक वळखोवच्यान सासणाचें जिवीत आसा. त्या देखून देवाक वळखतालो देवातान जल्माला. जुवांचें पयलें पत्र अवस्वार 4:7 कितें म्हणटा 7 11 वळ तो देवाचो भुरगो पळया जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो देवाक तो वळखता. म्हळ्यार देवाक वळखतालो देवा तावन जल्माला. कन्नडांत एक फावटी आमी समा वाचल्यार आमकां सारकें कळटा. जुवांचें पयलें पत्र अवस्वार 4:7 कितें म्हणटा एक फावटी आमी आयकूया. अवस्वार 4:7 ನಾವು ಒಬ್ಬರನ್ನೊಬ್ಬರು ಪ್ರೀತಿಸೋಣ ಪ್ರೀತಿಯು ದೇವರಿಂದ ಆಗಿದೆ ಮತ್ತು ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡುವ ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬನು ದೇವರಿಂದ ಹುಟ್ಟಿದವನು ದೇವರನ್ನು ಬಲ್ಲವನು ಆಗಿದ್ದಾನೆ. म्हळ्यार देवाक वळखतालो कोणातान जल्माला काय देवाक वळखतालो कोणातान जल्माला देवातान जल्माला. हें आमी बरें जाणा जायचें. वय मग त्या देखून जेजून म्हळें कितें म्हळें तुका एकल्या खऱ्या देवाक तुवें फाटयलें जेजू क्रिस्ताक वळखोवच्यात इल्लें सस्नाचें जिवीत थंय आसा. त्या देखून देवाची सारकी आमकां वळख जायचे. कित्याक साबार जाण आसात हांव देवाक वळखता म्हणले आसात. वय मग तिताक बरयल्लें पत्र अवस्वार 1:16 तिताक बरयल्लें पत्र अवस्वार 1:16 कितें म्हणटा पळया. टायटस चॅप्टर 1:16 साबार जण ह्या संवसारांत म्हाका देवाची वळख आसा हांव देवा सवाय आसा देव म्हजे सवाय आसा हें सकड म्हणटात. वय मग तांच्या करण्यांनी कितें दाखयतात ते देव नांव म्हणलें दाखयतात. आपूण देवाक वळखता म्हूण ते म्हणटात पूण आपल्या करण्यांनी ते देव नांव म्हणटात. ते सकड हेरांक कांटाळ्याचे कोणाचीच मुलाज नासतना चलतले आनी खंयच्याय बऱ्या कामाक उपकारा पडनातलेले. आपूण देवाक वळखता म्हूण ते म्हणटात सकडी म्हणटात हांव देवाक वळखता. देव कोण म्हळ्यार तांकां कळीत ना. देवाक वळखता म्हणटात पूण आपल्या करण्यांनी कितें करतात की ते आपल्या करण्यांनी ते देव ना म्हणटात. आपल्या करण्यांनी कितें करतात देव ना म्हूण सांगतात. ते सकड हेरांक कांटाळ्याचे कोणाचीच मुलाज नासतना चलतले आनी खंयच्याय बऱ्या कामाक उपकाराक पडनातले. ते तांकां लज ना मर्यादा खंयचे मुलाज कांय ना तांकां. वय आपणाक सकड कळीत आसा आपूण देवाक वळखता हांव देवाचें आराधन करता अशें म्हणटले साबार जण आसात. हे सकड देवाक वळखलें ते म्हणटले मात्र. त्या देखून आनी कितें आसा आनी कसले गूण आसात देवातान जल्मेल्ल्याक आनी कसले गूण आसात पळय. एक आमी आयकले देवाची वळख आमकां आसा जे हेरांचो मोग आमी करीचे एक नितीन आमी जियेचे. देवातान जल्मल्लो फाताक करिना. वय मग देवातान जल्मल्लो फाताक करिना. देवातान जल्मल्लो नितीन जियेता. देवातान जल्मल्लो हेरांचो मोग करता. देवातान जल्मल्लो कितें करता ताका देवाची वळख आसा. आमकां सगळ्यांक देवाची वळख आसा की हांगा देवाची वळख आमकां आसा जेस देव कोण पूत कोण पवित्रत्म कोण हें आमकां सारकें कळीत आसाचें. देवातान जल्मल्ल्यांक हें सकड कळीत आसाचें. कित्याक देवाचें उतरां मकांत आमी जल्माल्या ते मागीर आमी उतार आयकूया कशें आमी जल्माल्या घेवन.
देवाच्या उतरा मुखांतर आमी जल्मल्या अशें आमी जल्मोंक ना. आतां आनी एक कितें, आनी एक गूण आसा ह्या संवसारान पळया. आनीक पारखूंक देवात हांव जल्मलो तूं वय गी न्हय गी म्हूण पारखूंक आनी एक गूण आसात. ते कसले की म्हळ्यार जोहांचें पयलें पत्र अवस्वर 5, जोहांचें पयलें पत्र अवस्वर 5 वळ 1, 1 जॉन 5 वर्स 1. जेजूक क्रिस्त म्हणून वळखता तो हर एकलो देवाचो भुरगो. जो कोण बापायचो मोग करता तो भुरग्याचोय मोग करता. जेजूक क्रिस्त म्हणून वळखता तो देवात हांव जल्मल्लो देवाचो भुरगो तो. जेजू कितें म्हणून वळखायचे आमी सगळ्यांनी? जेजूक बाप म्हणून वळखायचे की जेजूक क्रिस्त म्हणून वळखायचे? जेजूक आमी क्रिस्त म्हणून वळखायचे. आमी कितें म्हणून वळखता? बाप म्हणून वळखल्यार कितें जाता? तो देवात हांव जल्मल्लो न्हय. आतां पळया, जेजूक क्रिस्त म्हणून वळखायचे की जेजूक बाप म्हणून वळखायचे? सांगा आमकां. सारकी देवाची वळख आसा गी ना गी? देवात हांव खंडीत जावन जल्मल्ल्या वय गी न्हय गी म्हणलें पारखूंक कितें आसा? सुलभ आसा वय मग. ह्या संवसारान साबार कडेन पळया जेजूक प्रगट करतात. जेजू कितें खंयच्या स्थानार दवरला? देवाच्या स्थानार, देवा बापाच्या स्थानार जेजूक दवरला वय मग. जेजू खंय दवरिजे? जेजू कोण कोण म्हणून वळखायचे आमी जेजूक? जेजू क्रिस्त मागलोलो अभिषेक्त म्हणून आमी ताका वळखायचे. आमी बाप म्हणून वळखल्यार आमी देवात हांव जल्मल्ले न्हय हें सकट आमी पळयचे. हो देवात हांव जल्मल्लो की अच्छा उलोवण्यान तशें कळटा, हो देवाचे उतार दितना अशें कळटा, हो देवाक वळखा लागी ना गी म्हणलें कळटा. त्या देखून पळया जेजूक कशें वळखायचें की म्हळ्यार जेजू एक दीस आपल्या शिश्यां कडेन विचारता. कितें विचारता? मातेव एवंजेल अवस्वर 16 वळ 13. मातेव एवंजेल अवस्वर 16 वळ 13. जेजू विशांत पेद्रूची साक्ष. आता पेद्रू कितें म्हणून वळखता, कितें म्हणून सांगता? आजकाल आसलेले आमी कशें जेजूक वळखता? जेजू कोण म्हणून वळखता? जेजूक बाप म्हणून वळखता. जेजू तो तसो देवस जेजू जावन ह्या संवसाराक आयला म्हणलें वळखता हांव गी. तशें सगळें आसात वय मग. त्या देखून देवाचे उतार कितें स्पश्ट आसा वय मग. आतां उतरां विरोध वेचेन्स पाताक जावन आसा वय मग. त्या देखून आतां स्पश्ट आमी देवाचे उतार आमी आयकुया. मातेव एवंजेल अवस्वर 16 वळ 13. उपरांत सेजारे फिलिपी नांवाच्या प्रांतांत येवन पावल्ल्या वेळार जेजून आपल्या शिश्यां लागीं विचारलें, मनशा पुताक लोक कोण म्हूण म्हणटात? तांणी जाप दिली, थोडे तो स्नानदता जुवांव म्हणटात, हेर थोडे तो एलिया म्हणटात आनी हेर तो एरेमिया वा प्रवाद्या पैकी एकलो म्हणटात. थवळ जेजू तांकां विचारी. पळया जेजू तांकां विचारता. तशेंच आज आमकांय विचारल्या, देवाच्या राजांत आयिल्ले आमकांय विचारल्यात आमची जाप कसली जायची. पळया, पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात? सिमोन पेद्रोन जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. थवळ जेजू पेद्रूक म्हणालो, भागी तूं सिमोन योनाच्या पुता, कित्याक हें तुका उगडापे केलें कोणी मनशान न्हय, बगार सर्गींच्या म्हज्या बापान. ही सारकी जाप गे. सगळे एक एक रितीन जेजूक सांगलें. जेजू कोण म्हणटाना कितें म्हणटात पळया. तांणी जाप दिली, थोडे तो स्नानदता जुवांव म्हणटात, हेर तो एलिया म्हणटात, हेर तो एरेमिया वा प्रवाद्या पैकी एकलो म्हणटात. एक रितीन म्हणटा. आज संवसारांत जेजूक एक कोण घेवन विचारल्यार जेजूक एक रितीन म्हणटा. ओ बाप, ओ एलिया, ओ प्रवादी वय मग त्या रितीन म्हणटात. त्या देखून जेजू आपल्या शिश्यां लागीं दिसता, तुमी कितें म्हणटात? जाल्यार पेद्रोन जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. आमी जेजू कितें म्हणून वळखायचे? क्रिस्त म्हणून वळखायचे वय मग. जेजूक आमी क्रिस्त म्हणून वळखायचे. जेजू क्रिस्त म्हणून वळखतलो तो कोणात हांव जल्मला? देवात हांव जल्मला. हें आज आमकां स्पश्ट कळीत जालें वय मग. पयलें कितें कळीत जालें आमकां? देवात हांव जल्मल्लो नितीन जियेता. देवात हांव जल्मल्लो फाताक करिना. देवात हांव जल्मल्लो एकामेकाचो मोग करता. आनी देवात हांव जल्मल्लो देवाक तो वळखता, देवाक तो वळखला. आनी देवात हांव जल्मल्लो कितें करता? जेजूक क्रिस्त म्हणून वळखता. जेजू कितें म्हणून वळखता? क्रिस्त म्हणून
वळखाता। त्या देखून आमी जल्माल्ल्या कशें जल्माल्ल्या आमी आतां देवातावन आमी जल्माल्ल्या अशें जल्माल्या गे आमी जल्मोंक एक कारण आसा। कशें आमी जल्माल्या कशें आमी देवाच्या राजाक आयल्या कशें आमी देवाची भुरगीं जाल्या कशें देवातावन आमी जल्माल्या गे म्हूण पळोवचें जाल्यार पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 1:23 पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 1:23 फर्स्ट पीटर चॅप्टर 1:23 पळया आमी कशें जल्माल्या म्हणून पळयया। कारण सासनाक जियेतेल्या आनी बाळगतेल्या देवाच्या उतरा मारिफात तुमकां पुनर्जल्म लाभला। वो जल्म विनाशी मनशातावन न्ही बगार अविनाशी देवातावन तुमकां मेळ्ळा। वो जल्म कसो मेळ्ळा की आमकां अविनाशी देवातावन। हेंच आमी कन्नडांत एक आठवणी वाचया। पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 1:23 ನೀವು ಪುನರ್ಜನ್ಮ ಹೊಂದಿದವರಾಗಿದ್ದೀರಲ್ಲ, ಆ ಜನ್ಮವು ನಾಶವಾಗುವ ಬೀಜದಿಂದ ಉಂಟಾದದಲ್ಲ, ನಾಶವಾಗದ ಬೀಜದಿಂದಲೇ ಉಂಟಾದದ್ದು। ಅದು ದೇವರ ಸದಾ ಜೀವವುಳ್ಳ ವಾಕ್ಯದ ಮೂಲಕವಾಗಿ ಉಂಟಾಯಿತು। सदा जीवउळ्ळ उतरा मुखांतर आमी जल्माल्या। आमी देवाचे उतार आयकनासतना आमी हो जल्म घेवंक ना, ही सोडवून आमकां लाभोंक ना, देवाची भुरगीं आमी जावं ना। हो जल्म आमकां देवाच्या उतरा मुखांतर मेळ्ळा। आज देवाचे उतार आयकल्ल्यांत देवाचे उतार वाचिल्ल्यांत आमकां कितें जाला हो जल्म लाभला। देवाचे उतार आयकल्ले वरी आमचें तें कितें उपजाला भावार्थ उपजाला। ह्या भावार्था मारिफात आमी कितें केला हो जल्म आमी घेतला। होय मग देवाच्या उतरा मुखांतर आज आमी जल्माल्या। साबार जण आमी कोणाक फोर्स करून पवित्र स्नान दिवंक जायना। कित्याक म्हळ्यार तांणी देवाचे उतार आयकनासतना तांकां पवित्र स्नान दिल्यार कितें जाता, तांणी ती देवातें रावोंक ना आनी ती देवातान जल्माल्ली न्ही। देवातान जल्माचें जाल्यार पयलीं तांणी देवाचे उतार आयकचे। देवाचे उतार आयकनासतना आमी कोणाक फोर्स करून पवित्र स्नान घेजे म्हणून मात्र आमी सांगता। देवाचे उतार तांकां आयकूंक दिना, देवाचे उतार तांकां आमी सांगना। पयलें तांणी कितें आयकचें देवाचे उतार आयकचे। देवाच्या उतरा मुखांतर आमी जल्माल्या। नास जायनातले हें देवाचे उतार। हें संवसाराच्या स्थापने आदींच हें तयार केलां हें देवाचें उतार। पयलेंच रेडी आसा हें देवाचें उतार। आतां आमकां संपूर्ण रितीन आमकां आतां मेळ्ळां। त्या देखून आमी देवा थंय जल्माचे जाल्यार देवा थंय येचे जाल्यार आमी देवाचे उतार आयकनासतना देवा थंय येवंक जायना। आज आमी जल्माल्ली देवाचे उतार कोणगी आयकनासतना आमी जल्म घेतलो की न्हू। देवाचे उतार पयलीं आयकले आमी, सत कितें म्हणलें आमकां कळ्ळें, आमी कोण, आमची परिस्थिती कितें, आमी ह्या संवसारांतली परिस्थिती कितें, ह्या संवसारांत ह्याच परिस्थितीर आसल्यार आमी कशें खंय वेताव म्हणलें आमकां देवाच्या उतरा मुखांत कळीत जावन आमी कितें केलें नवो जल्म आमी घेतलो। नाजाल्यार त्याच स्थितीर आसल्यार आमी खंय वेताव म्हणलें आमकां देवाच्या उतरा मारिफात आमकां कळीत जालें। कोणीय देवाचे उतार आयकनासतना तो पवित्र स्नान घेता जाल्यार तें देवाच्या उतरांक सारकें न्ही। कोणी तो जावं दी देवाचे उतार ताणें आयकचेच। देवाचे उतार आयकनासतना ताका तें समजनासतना कळीत नासतना हे सगळे संगती ताका कळीत आसाचे। वय मग जेजू म्हळ्यार कोण, बाप म्हळ्यार कोण, हांगा सारकें बरयलां जेजूक क्रिस्त म्हूण वळखता तो। म्हळ्यार जेजूक क्रिस्त म्हूण वळखायचें जाल्यार तुवें देवाचे उतार आयकचे की वाचीचे की नाका, आयकचे वाचीचे समजाचे। त्या देखून हे देवाचे उतार आयकल्ल्या नंतर हे सगळें समजल्या नंतर तूं जल्मालाय। त्या देखून देवातावन जल्माल्ल्यांक कसले सगळे गुण आसात। कशें तूं जल्मालाय की म्हळ्यार देवाच्या उतरा मुखांतर। जाकोबाचें पत्र अवस्वर 1:20 कितें म्हणटा, जाकोबाचें पत्र अवस्वर 1:20 पळया, ह्या पासत तुमचें थंय बरोवन आसा तें मेळ्ळेपण आनी खोटेपण पयस करा। देवान तुमचें थंय लायलां आनी तुमकां थारान दिवंक शकता तें उतार नम्रतेन घेया। तुमकां थारान तुमकां बाचावी जायचे जाल्यार पयलीं तुमी देवाचे उतार नम्रतेन घेवचे की। देवाचे उतार नासतना हांव जेजूक वळखला, हांव जेजूक स्विकार केला म्हळ्यार जायना। साबार जाण सांगचे आसा हांव जेजूक सत मानता, त्या देखून हांव बाचाव जाला गे।
जायना. पयलीं देवाचे उतार तुवें आयकाचे, देवाचे उतार समजाचे, कशें तुवें जल्माचे तें सगळें समजाचें. त्या देखून जाकोब कितें म्हणटा पळया, ह्या पासून तुमचे थंय बरोवन आसा तें मेळेपण आनी खोटेपण पयस करा. देवान तुमचे थंय लायलां आनी तुमकां तारण दिवंक शकता तें उतार नम्रतायेन घेया. देवाचे उतार पयलें जायचे मोगाचे. देवाचे उतार नासतना आमी जियोंक जायना, त्या जल्मांत येवंक जायना. देवातान आमी जल्मोंक ना म्हणल्यार अर्थ. ह्या संवसारांत पळया साबार जाण आसात, हांव जेजूक सत मानला, आनी साबार जाण सांगता तो जेजूक सत मानलो आनी जेजूक सत मानला म्हूण सांगतात. वय मू तशें जाल्यार जेजू कितें म्हणटा, परत जल्मल्ल्या करीत तूं देवाच्या राजांत रिगासोयना. साबार जाण सांगचे आसा जेजूक वळखता. त्या निकोदेमानी सांगलें तूं कसली असर करताय, कसली विस्मिता करताय, देव आसल्या करीत तुका हें करूंक जाता गे, देव तुजे सवय आसल्या करीत हें सेट करूंक जाता गे म्हणटा. जेजू कितें म्हणटा, परत्यान जल्मल्ल्या करीत कोणूच देवाच्या राजांत रिगासोना. तो कांय म्हणना जेजू. वय मू जेजू तशें त्या रितीन उगडसून वयर दोता. जेजू कितें म्हणटा की ना कांय म्हणना. जेजू कितें म्हणटा, परत्यान जल्मल्ल्या करीत. कोणी ह्या संवसारांत आसा जाल्यार हांव जेजूक सत मानता, हांव जेजूक सत मानला, हांव जेजूक सत मान इतलीं वर्सां जालीं तितलीं वर्सां जालीं म्हणटात, तो परत्यान जल्मा लागी. परत्यान जल्मा लागी म्हणले सवाल आमी करीत. त्या देखून जल्मेल्याची तो निजायकी देवातीन जल्माला जाल्यार, देवा तावन जल्माला जाल्यार, देवाचो भुरगो जाल्यार ताचे तें हे सकड गूण असतात. तर आमी कित्याक देवा तावन जल्माल्या, कशें जल्माल्या कळ्ळें. वय मू आमकां ते जल्माल्यांचे गूण कशें सगळें आसाचे म्हणल्यार आमकां समजलें. वय मू तर आमी देवातान जल्माची गरज कितें आसा, कितें म्हण गरज आसा की देवातान जल्माची, कित्याक देवातान जल्माल्या हांव म्हूण पळोवचें जाल्यार पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वार 1, पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वार 1 वळ 3-4. हरशिल्लो जावन देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप ताणें आपले व्हड खाकोळतीन जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणा मारिफात आमकां एक नव्या बरवशाक नव्यान जनीत केल्यात आनी सर्गार तयार केल्ल्या एक अविनाशी म्हळ्यार नास जायनातलेलें. आई बावीन म्हळ्यार खतावीन म्हळ्यार पवित्र. आई बावीन खंयचें खत नातलेलें. आई बावीन आनी भावानात आसलें कशें भावानात आसलो मुकुट दिता म्हूण सांगला. वय कदाळ ते भावानातलेलें. भावानात आसल्या दायजाक आयती केल्यांत. तेन्ना आमी कन्नडांत एक आमी वाचया. पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वार 1 वळ 3-4. ನಮ್ಮ ಕರ್ತನಾದ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತನ ತಂದೆಯು ದೇವರು ಆಗಿರುವ ಆತನಿಗೆ ಸ್ತೋತ್ರವಾಗಲಿ. ಆತನು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತನನ್ನು ಸತ್ತವರೊಳಗಿಂದ ಎಬ್ಬಿಸಿದರಲ್ಲಿ ತನ್ನ ಮಹಾಕರುಣಾಸಾರವಾಗಿ ನಮ್ಮನ್ನು ತಿರುಗಿ ಜೀವಿಸುವಂತೆ ಮಾಡಿ ಜೀವಕರವಾದ ನಿರೀಕ್ಷೆಯನ್ನು ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಹುಟ್ಟಿಸಿ ನಮ್ಮನ್ನು ಲಯ, ಕಲಂಕ, ಕ್ಷಯಗಳಿಲ್ಲದ ಬಾಧ್ಯತೆಯನ್ನು ಎದುರು ನೋಡುವವರನ್ನಾಗಿ ಮಾಡಿದನು. ಆ ಬಾಧ್ಯತೆಯು ನಿಮಗೋಸ್ಕರ ಪರಲೋಕದಲ್ಲಿಟ್ಟಿರುವುದು. त्या देखून देवातान जल्माची गरज कितें आमकां सर्गार देवान तयार करून दवरलां. कितें अविनाशी नाश जायनातलेलें, आई बावीन आनी भावानात आसलें, ಕಳಂಕ ಕ್ಷಯಗಳಿಲ್ಲದ ಬಾಧ್ಯತೆಯನ್ನು ಎದುರು ನೋಡುವವರನ್ನಾಗಿ ಮಾಡಿದನು. ಆ ಬಾಧೆ ನಿಮಗೋಸ್ಕರ ಪರಲೋಕದಲ್ಲಿಟ್ಟಿರುವುದು. आमकां तें सर्गार देवान तयार करून दवरलां खंय. त्या देखून तें जोडच्या पासत आमी देवा तावन जल्माचे. परत एक फावट हांव कोंकणींत वाचता पळया. हरशिल्लो जावन देव. कोण हरशिल्लो जावन देव आपल्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप. सारकें चीत दिचे उतरांक. सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप. कोण बाप? सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप कोण? बाप जावन आसलेलो देव. हाची वळख जेजून आमकां कर्ण दिल्या. वय मग जेजू बाप न्ही. हांगा सारकें चीत दिचे उतरांक. जेजू बाप न्ही म्हणलें हांगा स्पश्ट समजाता. हरशिल्लो जावन देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप ताणें आपले व्हड काकोळतीन जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणा मारिफात आमकां एक जिव्या बरवशाक नव्यान जनीत केल्यांत. आमी कित्याक जल्मल्या म्हळ्यार आमी परत कित्याक जल्मल्या. त्या देखून जेजून निकोदेमाक म्हणलें परत जल्मल्ल्या करीत. हें जोडूंक शकनाय तूं. हो जिवो बरवसो ह्या देवान आमकां कितें तयार केलें तें जोडूंक तूं शकनाय. ही असर ह्या विस्मेतात म्हणली तात्कालीक.
ही तात्काळ ही रावल्यांत आतां ही असर विस्मी ताता नांत ती तात्कालीक तुका बळटा तसले एक आसा त्या देखून निकोदेमाक जेजू म्हणटा कितें म्हणटा परत जल्मल्ल्या करीत तूं देवाच्या राजांत रिकोंक शकचो ना त्या देखून आमी परत नव्यान जल्मोवचे गरज आसा ते कशें जल्मोवचे म्हळ्यार देवाच्या उतरां मुखांत्र आमी देवाचें उतार कित्याक प्रगट करचें कित्याक आमी बायबल अध्ययन कार्यक्रमांक दवरचीं म्हळ्यार उतरां मुखांत साबार जाणांनी जल्माचे नव्यान जल्माचे देवातावन जल्माचे म्हळ्यार देवाचें उतार आयकोन ताणें जल्माचे त्या देखून देवाच्या उतरां मुखांत जल्मल्ले आमी आमकां कित्याक देवातावन आमी जल्मल्ले आमगे म्हळ्यार तें सोडच्या पासो तूं नव्यान जल्म ना जाल्यार आमकां कितें ना सस्नाचें जिवीत ना त्या देखून जेजू म्हणटा हें मुख्य हें प्रामुख्य तुवें परत जल्माचे तो फारीजे वर्गांतलो जुदेवचो अधिकारी तो दनसास जना जाल्लो तो ताका जेजू म्हणटा तुवें परत जल्माचे जल्मा ना जाल्यार कितें जाता तें सासनाचें जिवीत तुका ना तें सासनाचें जिवीत जोडचें जाल्यार तुवें कितें करचें परत जल्माचे नव्यान जल्माचे त्या देखून जल्म व नव्यान जल्मोवचें कित्याक म्हणलें आमकां समजालें नव्यान जल्माल्ले भुरगे कशे आसतात तांचे गूण कितें म्हणलें आमकां समजालें हें खंडीत आमी नव्यान जल्मून देवाच्या राजांत आसोन ह्या रितीन आमी हे आमचे ते आसचे गूण ह्या रितीन आमी जियेचे त्या देखून आमी चड आनी चड कितें करीचें देवाचें उतार प्रगट करचे कित्याक देवाचे उतार कित्याक वसाचे भायर आतां आमकां देवाचे उतार मेळ्ळ्या वरवीं आमी नव्यान जल्मल्या देवाचे उतार आमकां मेळना जाल्यार आमकां साध्य आसा की नव्यान जल्मून त्या देखून आमी साबार सेवकांक आपोवन ही कार्यक्रमां करोवची कित्याक आनी साबार बाचावच्या वाटेर कोण आसा तांणी हो जल्म घेवच्या पासो तूं ह्या नव्या वाटेक येवच्या पासो तूं ही एक नवी वाट ह्या नव्या वाटेक साबार जाणांनी येयचे त्या देखून आमी कितें करता युट्यूबा मुखांत्र कितें करता आमी देवाचे उतार घालता देवाचे उतार प्रगट करयता वय हें सर कित्याक करोवचें म्हळ्यार नव्यान जल्मोवच्या खातीर नवो जल्म सगळ्यांक जायचे ह्या संवसारांत एक जल्म जाला आनी एक जल्म आसात त्या जल्मांत येनासतना आमी खंय वचूंक जायना देवाच्या राजांत वचूंक जायना हें आमकां समजलें म्हण चिंता इतलें उलोवन हांव आखेर करतां.